देवाक रावंक आमी घर बांदलें, भायर आसच्या देवाक दारांत कित्याक घालें? सगळे प्रकृतींत हाता पांयाक लागचो देव आमकां नाका जालो काय? माथ्या रुदाक वचून आमकां नांवां लायिल्ल्या परी एकाच देवाक आमी नांवां लावन तांकां दुसरो दुसरो केलो काय? मंदिरांत, मस्जिदेंत, इगर्जेंत, देवाळांत विचार केल्लो देव तांतूं रावतलो तरी कशो? म्हज्या नांवाक आनी म्हज्या नांवांत आनी म्हज्या धर्माक लागून म्हजो देव बदल्लो ना. म्हज्या देवा घराक लागून म्हजो देव तांतूं रावलो ना. तरी हांवें रुता केल्ल्या देवा खातीर फकिराची मस्जीद, गोपालाचें मंदीर, बस्त्यांची इगर्ज फोडून काडटना, शेजारचें घर जळटना, इश्टाचो जीव काडटना, संबंद लसून गोबर जाताना देवा तुजें भजन करूं कशें? तुजें किर्तन गावूं कशें? देवा तुजें भजन करूं कशें? तुझे भजन करूं कशें, तुझे कीर्तन गाऊं कशें? तुझे भजन करूं कशें, तुझे कीर्तन गाऊं कशें? तुझे भजन करूं कशें, तुझे कीर्तन गाऊं कशें? मसीद मोडली, इगर्ज फोडली, मंदिर मोडले, गोपूर तोडले, देवाले घर बसतायले. मसीद मोडली, इगर्ज फोडली, मंदिर मोडले, गोपूर तोडले, आमकां चिंता खंत नात. तुझे भजन करूं कशें, तुझे कीर्तन गाऊं कशें? तुझे भजन करूं कशें, तुझे कीर्तन गाऊं कशें? तुझे भजन करूं कशें, तुझे कीर्तन गाऊं कशें? तुझ्याच नावान धर्माच्या निबान, इष्ट इष्टाचो जीव काढताना, शेजारी घर जळयताना. तुझ्याच नावान धर्माच्या निबान, इष्ट इष्टाचो जीव काढताना, शेजारी घर जळयताना. मनशा पोन लासून गोबर जाताना. तुझे भजन करूं कशें, तुझे कीर्तन गाऊं कशें? तुझे भजन करूं कशें, तुझे कीर्तन गाऊं कशें? तुझे भजन करूं कशें,
तुझे कीर्तन गाऊं कशे तुझे भजन करूं कशे तुझे कीर्तन गाऊं कशे एका पावसाळ्या सांजेर एका निसराच्या पाजेचेर निसराट्या पाजेर चलोन एकलो मनीस घरा वेतालो. त्या गुड्याच्या पलतडी ताचें घर आनी त्या गुड्यार कोणी एक नर मनीस ना. चलोन वेता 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 ताचें मेट निसरलें आनी त्या पाजेत हांव निसरोन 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 सकयल वेता वेताना आनी ताका बगलें जिविताक वास ना. त्या कुशीन एक खनकाची जिरी आसा. पडचें म्हळ्यार अर्दें 1 किलोमीटर सकयल पडचें. आनी त्या वेळार आनी कांयच जायना म्हणल्यार एका वेळाचेर आपल्या देवाचो उडार करच्या वेळार ताका एक पाळ मेळटा वडारोकाचें आनी तें एक संवशी. धर नुमकळच्या वेळार देवाक तो उलो मारता, देवा बचाव कर. आनी त्या वेळार त्या खंतकांत देवान सोडून ताचो ताळो दुसऱ्या कोणें आयकोंक सादच नासली एक परिगत. आनी त्या परिगतेंत देवाक उलो मारतना आनी मारतना आनी मारतना एक आवाज आयकता, हांव तुजो देव उलयतां, हांव तुका बचाव करता. हांवें सांगलेलें तूं आयकताय. म्हणालो तो, देवा हांव आयकतां, तर तुवें जडलाय तें पाळ सोड. करतलो कितें? सकयल पळयता गुंड्याची जिरी, वयर पळयता देवाचो ताळो. तर हात सोड पातयेंच्या देवाक. भावार्थ म्हणल्यार होच आसतलो. आमी असल्याच वेळार देवाक सोदता आनी मागीर म्हणटा हांव तुका सोदून वेतालो देवा मंदिरांत. वाट राखतलो दोंगरा देगेनी, पावलां सोदतालो फून शेतांनी, उतरां विंचतलो धर्मग्रांथांनी, खबर काडटलो आश्रमांनी आनी पळोवंक राखतलो मळबा देगांनी. पूण देवा वाट चुकोवन पावलो गल्ल्यांनी, देखलो तुका पावसाच्या पोवच्या खोमटांनी, वाट चुकोवन पावलो निराशितांगेरी आनी तूं उलयलोय तांच्या मोन्या उतरांनी. खंय तुका सोदूं देवा, खंय सोदूं?
तुझी वाट राखतालो डोंगरांतली शेरी तुका सोडून वेतालो मंदिरांत तुझी वाट राखतालो डोंगरांतली शेरी पावलो निराशितांगेरी तू भुलयलो तांच्या मोन्या उतरांनी हाय देवा पावलो निराशितांगेरी तू भुलयलो तांच्या मोन्या उतरांनी तुका सोडून वेतालो मंदिरांत तुझी वाट राखतालो डोंगरांतली शेरी तुका सोडून वेतालो मंदिरांत तुझी वाट राखतालो डोंगरांतली शेरी तुझी पावलां सोदतालो दिसांनी तुझी उतरां वेसालो नम्रतांनी तुझी पावलां सोदतालो दिसांनी तुझी उतरां